सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. पयलीं हांगा जमा जाल्ले म्हाजे मिडिया भाव भयणां तशें आमच्या लोकांक आमच्या सपोर्टरांक तशें आमचे MLA आयज आमकां व्हडलो दीस आमचो आयज सांगचें म्हटल्यार जशें म्हणटा न्ही ड्रीम कम ट्रू कित्याक आमी हे पार्टीक रिप्रेझेंट करपाक आमची खूब इच्छा आसली आनी आयज देवाचे कृपेन आमकां ती संदी येयली. आमी आयज आमचे नॉमिनेशन फॉर्म फायल केल्ले आसा BJP कमळाचे हाचेर आमचे कमळ सिंबल आमचे आनी जशें सांगलें की आमी BJPन आमकां ही संदी दिल्ली आसा हे कार्य फुडें व्हरपाक थ्रू ZP माध्यमांच्या आनी आमी पयलीं जर सांगलें की आमकां मॅडमीन खूब सपोर्ट केलो आसा तसो आमकां एक्स आनी प्रेजिडेंट जे मिनिस्टर MLA तेंच्यांनी सपोर्ट केल्लो आसा आनी हो विश्वास घेवन आमी फुडें सरता. लोकांचो विश्वास जशें आमची पंचायती आसा तेंचो एक विश्वास घेवन फुडें सरता आनी आमी मागता मॅडमी कडेन तशें सगळ्यांच्या लोकां कडेन तशें आमचे पंचायत मेंबर सरपंच सगळ्यांशी आमकां असोच सपोर्ट करचो आनी आमचे विश्वास असोच दवरचो आनी आमी आमचें कार्य देवाचे कृपेन आमी अशें फुडें व्हरतले. थँक्यू. नमस्कार, हांव नारायण मांद्रेकर, अंजुना जिल्हा पंचायत भारतीय जनता पार्टीच्या तिकेटाचेर रावतां. ही संदी म्हाका वरिश्ठांनी भारतीय जनता पार्टी CM तशेंच हांगल्ली MLA दिलार लोको बाकी सगळे आमचे सगळे सरपंच आसतले, एक्स सरपंच आसतले, एक्स MLA आसतलो, मागीर बाकीचे सगळे पंच सदस्य आसतले, आमचे सगळे कार्यकर्ते भारतीय जनता पार्टीचे सपोर्टर आहा सगळे वोटर्स त्यांचो सगळ्यांचो सपोर्ट आहा आमकां पूर्णपणे सपोर्ट आहा आनी लोकांक खबर आसा जनतेक खबर आसा की जे डेव्हलपमेंट आहा त्या डेव्हलपमेंटाच्या बेसिसेर आमी लोकां कडेन मत मागूंक वयता आनी लोकांक खबर आसा की भारतीय जनता पार्टीच सगळ्या देशभर गोंयान आनी आमच्या वाड्यांनी हे डेव्हलपमेंट करूंक शकता आनी हे तेंच्यांनी प्रूफ करून दाखयल्लें आसा. म्हणून हांव सगळ्या वोटरां कडेन अपील करता की भारतीय जनता पार्टीक 20 तारखेक जे इलेक्शन येतले ते भारतीय जनता पार्टीचे कॅन्डिडेट आमी आसा. हांव आसा हे सायडीक दुसरे वाटेन आमचो महेश गोवेकर आसा. तांकां भरघोस मतांनी निवडून दितले आनी भारतीय जनता पार्टीचे MLAचे हात जे आहा ते बळकट करतले अशें हांव इतली इच्छा व्यक्त करतां. खरें म्हणचें जाल्यार भारतीय जनता पार्टी ही व्हडली पार्टी आसा आनी त्या लोकांक सगळ्यांक खबर आहा डेव्हलपमेंट फक्त भारतीय जनता पार्टीच करूंक शकता आनी तेंच्यांनी ते पयल्ले आसा आनी खुबश्यो योजनाय तेंच्यांनी पयल्ल्यो आसा ज्यो भारतीय जनता पार्टीन हाडलेल्यो आसा. म्हणून हांव परत एकदां हात जोडून विनंती करता सगळ्या आमच्या वोटरां कडेन की तेंच्यांनी भारतीय जनता पार्टीक आमी जे कॅन्डिडेट रावल्ले आसा तांकां भरघोस मतांनी निवडून हाडटले आनी निवडून दितले ते असो म्हाका विश्वास आहा सगळ्या वोटरांचेर आनी तेंचो विश्वास तेंची फुडलीं कामां आहा ती घेवन फुडें वचपाक तेंचो म्हाका साथ लागतलो आनी हांव विश्वास दिता तांकां की फुडलीं जी कामां आसा तेंची जिल्हा पंचायतीच्या वतीन कितें येता ती तेंची कामां आहा ती पूर्ण करून घेतलो असो म्हाका विश्वास आहा. आनी परत एकदां हांव तेंचे कडेन मागतां विनंती करून की तेंच्यांनी भारतीय जनता पार्टीचो आमचे जो कॅन्डिडेट दोन्ही सायडीन आहा तांकां बहुसंख्य मतांनी विजय करतले आनी विजय करतले म्हणून म्हाका पूर्ण आशा आहा अशें हांव म्हणटा आनी म्हाजे 2 शब्द सोंपयता. धन्यवाद. मॅडम आयज आमी BDO ऑफिसान आहा टू फायल द नॉमिनेशन ऑफ बोथ माय कॅन्डिडेट्स बाब नारायण मांद्रेकर फ्रॉम अंजुना आणि बाब महेश गोवेकर फ्रॉम शिवोली आणि आमच्या मध्ये आहा आमचो मिनिस्टर बाब नीलकंठ हलंकर, एक्स मिनिस्टर बाब दयानंद मांद्रेकर, सगळे सरपंच, डेप्युटी सरपंच, वॉर्ड मेंबर्स ऑफ ऑल माय कॉन्स्टिट्युएन्सीज आय एम ऑल द विलेजीस. आमचो कामुल्लोचो सरपंच हांगा आनी पळोवंक जाता दीस इज द सपोर्ट वी हॅव, दीस इज द सपोर्ट जस्ट हियर. वाड्यांनी भोंवता तेन्ना लोक कितलो मोगान आमकां येवकार करता. And I would request all my people from all 7 villages, Bella Kanka, Asagaon, Anjuna, Sholi Manna, Sholi Sodia, Sholi Oshel and Kamulli. We need your help and support for this election, ZP election. आमच्या बाब नारायण मांद्रेकराक आणि महेश गोवेकराक तुमचो हेल्प आणि सपोर्ट जाय. And all of you all the voters, please come out in large numbers on 20th December and vote for both the candidates and vote for Bharatiya Janata Party, vote for Lotus. Thank you very much.